एक दो एक दो एक दो एक दो We want justice. We want justice. We want justice. आमचो गाव शेळके, तू गोवा सत्तरी धनगर समाजाचो अध्यक्ष आसा तेन्ना आज तुजी धनगर समाजाची लोकांचेर अशी परिस्थिती येयल्या की तांकां कोणूच ना वांगडा, तेन्ना तुजी कितें प्रतिक्रिया हेजेर? ना कोण ना अशें न्ही, आमी सगळे आसात तेंच्या पाठीशी. कालू आमचे बाबू कवळेकर सरांची टीम कमिटी येवन मेळून गेल्ली आसा. धारबांदोडा तालुकाची समिती मेळून गेल्ली आसा आनी आयज आमी सत्तरी तालुकाच्यानू आमचो येयल्ले आसा समिती. आमी सगळे पदाधिकारी येयल्ले आसा आनी आमचो समाज म्हणून आमी पुरो तेंको सपोर्ट तेंच्या पाठीशी आसा. जो तेंच्यान जे आंदोलन उबारला ते तेंच्यान विशय आसा तो लावन धरचो. फुडें मुख्यमंत्र्याची भेट घेवन जात स्थानीक आमदार जो सभापती जे गोवा राज्याचे आसा हांकां मेळोन हो विशय कितें आसा ते तेंच्या कडेन सविस्तर मांडलो वयतलो आनी तेच्या उपरांत कितें जाता कारवारी ती फुडें मागीर पळोवया. पूण सद्या हो विशय आमी आमच्या मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावयतले आनी मुख्यमंत्री हो विशय सुटावो करतलो हे आमकां खात्री आसा. कारण काही विशय आमी आज पर्यंत मांडला जाल्यार तेंच्यान ते आज पर्यंत बरें आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा आनी हे नक्कीच हो विशय आहा ते सुटावे करतले अशी आमकां आशा आसा. गेले 2 वर्सां ते हांगा सतत आंदोलना फाटल्यान रावता की तेंची कोण आयकना. फाटल्या दिसान तेंचें आंदोलन चालू केलें, आतांय चालू केलें आनी तुमकां आयज कळ्ळें. हेजें कारण कितें इतली लेट येवपाक? आतां मिडियाचे सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान कळ्ळें तेन्ना आमी येयले. फाटल्या तेंपाकूच तेंचो हांगा आंदोलन चालू आसलो. त्या वेळाचेर हांव मागीर येवन तेंची भेट घेवन गेलो. येवच्या त्या पयलीं तेंच्यान आंदोलन फाटीं घेतलें. तेंच्या आमदार हांगा येवन तेंकां सांगलो की विशय कितें आसा तो आपूण पळयता, तुमी फाटीं घ्या. आनी तेच्या उपरांत तेंच्यान फाटीं घेतला आमदाराच्या शब्दा वयल्यान. पूण आजून ते हे प्रदूशण दूशीत जावन हांगा ते वातावरण दूशीत जाता आनी तेचो जे वास आसा तो सगळ्या गांवांतल्या लोकांक वयता आनी तेचो त्रास जाता हे जाणवता सगळ्यांक खबर आसा. पळोवया, उलोवया तेंच्या कडेन कितें आसा ते कितें तेंच्यान विचार केला आनी कितें फुडें पावलां घेवपाची आहा ती आमी घेवंक जाय. अखिल गोवा धनगर समाजा अंडर तुमी हो प्रस्ताव मुख्यमंत्र्या कडेन मांडटले? हय. केन्ना मांडटले? की आतां तेजी वेळ जावन गेल्ली आसा? त्यात फुडल्या एक 8 दिसा भितून आमी मेळटले. 8 दीस कित्याक लागता? हेका अखिल गोवा धनगर समाज मुख्यमंत्र्याक मेळपाक 8 दीस लागता? अपॉइंटमेंट घेतलेच मुख्यमंत्र्यांचे आनी हो विशय कितें आसा ते मांडटले. क्लियर करतले? हय. तुजें नांव कितें म्हटलें? धुळू शेळके, डेजिग्नेशन? गोवा धनगर समाज सेवा संघ सत्तरी संघटनेचो अध्यक्ष म्हणून हांगा तांकां भेट दिवपाक येयला आनी आमचो फूल पाठिंबा तेंच्या वांगडा आसा. ओके.